नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवात राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार. खबरो विस्तारान. कळसा भांडुरा नाल्याच्या वाठारांत जॉयंट इन्स्पेक्शनाक गोंय सरकारान म्हादय प्रवाहा कडेन केल्ल्या मागणेक कर्नाटक तयार ना. कर्नाटकाची प्रवाह ऑथॉरिटीक चीट, रजाव कोर्टांतल्या केशीचे. डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष म्हणटा कर्नाटक कितें तरी लिपोवंक सोदता म्हण ना म्हणटा आसुये. गोंयची सुप्रीम कोर्टांतली केस खंय फेब्रेर मार्चात सुनावणेक येवंक शकता. कळसा भांडोरा नाल्याच्या वाठारांत जॉयंट इन्स्पेक्शन जावचें म्हूण गोंय सरकारान प्रवाह ऑथॉरिटी कडेन मागिल्लें. कर्नाटक ना म्हणटा. कर्नाटकान 21 नोव्हेंबराक म्हादय ऑथॉरिटीक लेटर बरोवन गोंयान घाल्ली केस सुप्रीम कोर्टान आशिल्ल्यान कोणाक मेतेर जावंक मेळचें ना म्हूण सांगलां. डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष म्हणटा कर्नाटकाचें कितें तरी चुकलां आसतलें म्हूण भियेता. आमची जी मागणी आसा पयलीं जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें अशें म्हणून आमी जर कांय करूं ना आमकां जॉयंट इन्स्पेक्शना भंयच ना. तांणी जर कांय करूं ना जर जाय तर कित्याक भिवपाक जाय, तांणी करून घेवपाक जाय. ते विरोध करतात आनी कितें करता म्हणजे ताजो अर्थ आसा तांचे थंय कांय चुको जाल्ले आसात. ते चुको प्रवाह कमिटीच्या निदर्शनाक घेतले, कोर्टाच्या निदर्शनाक घेतले म्हणून ते डिले करूंक पळयतात. गोंयान सुप्रीम कोर्टान घाल्ली केस फेब्रेर मार्चात खंय येवंक शकता. जेन्ना आतां परत कोर्टान तितले ते एखादी फेब्रुवारी येवंक शकता किंवा मार्चान येवंक शकता. जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळार आमकां कळटलें की आमची बाजू कितले पर्यंत थंय कायदेशीर बाजून हें आसा. आमकां विश्वास आसा की कायदेशीर दृश्ट्या आमची बाजू सामकी स्ट्रॉंग आसा. पूण सद्या काम चालू आसा काय बंद आसा? ना, काम चालू. प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा विवेक प्रभू. होणा एका सरकारी स्टाफाची घरकान्नीक घेवन लोकांक फ्लॅट दिता म्हण 3.5 कोटींची तोपी. होणा, साखळे आनी कुडणेचे लोक फिर्याद घेवन मुख्यमंत्र्या मेरेन पावले. सोमतीच ॲक्शन. पुलिसेन विजयनाथ आनी विदिशा गावडे जोडप्याक उखल्ले. गोंयकारच गोंयकारांक फटोवंक लागले. पयशांचो वेव्हार करतना सादूर रावात, मुख्यमंत्र्यांचो अलर्ट. होणा आरोग्य खात्यांतल्या एका एमटीएस स्टाफान आनी ताचे घरकान्नीन लोकांक फ्लॅट दिता म्हूण 3.5 कोटींची तोपी घाल्या. सीएमा कडेन आयज येयलो कित्याक? कारण की आयज आमचे आमकां एके मनशान फसयलें की फ्लॅट दिता म्हणून आनी आमची बाजू की ताका फटयलें की फ्लॅट दिता आनी तेजे पसून आमचे कडल्यान पयशे घेतले. फ्लॅट खंय दिता म्हटला? फ्लॅट आमकां दोड्या मार्गार. हां, दोडा मार्गार वजरे फ्लॅट दिता. खंयसर ते एक्झॅक्टली मनशाच? एक्झॅक्टली वजरे. आनी मनीस कोण तर खबर? मनीस विजय गावडे. विजयनाथ गावडे. हां, होंडा रावता हांव. ते विदिशान म्हाज्या कडल्यान पयशे घेतले, फ्लॅट दिता म्हण म्हाजे 10 लाख रुपया आहा तितून दिता म्हण सांगलें, पूण आजून कांय ना. फ्लॅट वजरे फ्लॅट दिता म्हणून आमकां बिल्डींग दाखयली व्हरोन, हे आपली बिल्डींग चलत्याची आनी हितून तुमकां आपूण फ्लॅट दिता, आपणाक पयशे इनवेस्ट करा म्हूण सांगलें. तर आमी इनवेस्ट केले तेका आनी आतां पयलें आमकां तें दारारूच घेयना. आमी वयता म्हणून आमचे वयल्यान हितून कंप्लेंट दिल्या पोलीस स्टेशनाक. तुमचे पयशे ताका अरेस्ट करता म्हणून. पयशे कितके? म्हाजे 10 लाख आहा. माझ्यापासून 25 लाख घेतले आणि ह्यांनी तुमकां फ्लॅट दिलो ना. आमचे पैसे घेतले विदिशा गावडे अशें फ्लॅटाचेच सांगून सर. आमचे 10.5 लाख रुपये आसा. 10.5 लाख. आमची एक्चुअली सोयरी आहात ती आमकां बी तशेंच सांगलेले फ्लॅट दिता म्हणून. आमी एक्चुअली आतां रेंटार रावता. आमकां सांगलें तुमी सोयऱ्यात पडटा म्हटल्यार मातशे कमी थोडे थोडे दिवंक शकता म्हणून आमच्या कडल्यान घेतले तेणी. आमी 10 लाख रुपीज लोन काडून तांकां दिला आनी आतां तशें दिना पयशे कांय ना, उलोवपाक तयार ना, झगडता. ताका लागून आमी आतां हेंचे कडेन येयला, सरां कडेन. हे लोक कुडणे, साखळे आनी होणाचे मंगळारा मुख्यमंत्र्या कडेन पावले. मुख्यमंत्र्याचे कारवायेचे आदेश. म्हाजे कडेन आज सकाळीं आमच्या होंडा, साखळे, कुडण्या ह्या परिसरांत रावपी लोक जवळपास एक 20-25 लोक येवन मेळ्ळे. तर ताका एक होंडा रावपी आमचो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई जो गव्हर्मेंटात खंय तरी एमटीएस कितें तरी म्हणून काम करता तो आनी तेजी बायल मेळून 3.5 कोटी रुपया लोकां कडल्यान तेंच्यांनी कलेक्ट केल्या आनी एग्रीमेंट दिल्या की फ्लॅट दिता म्हणून. म्हाका एक म्हणजे पयलीं प्रश्न पडटा, लोक अशें हांकां बळी कशें पडटा तो. त्या खातीर हांव समेस्त गोंयकारांक सांगता, कोणूय येवन अशा फटींगपणांनी फ्लॅट दिता, नोकरी दिता, पयशे दिता म्हटल्यार म्हणून कोणाकूय काडून पयशे दिवं नाकात. ताका गोंयकार खुद्द गव्हर्मेंट सर्वंट काम करता गव्हर्मेंटात खंय तर. हांवें तरी सांगलां आतां सगळ्यो केसी घाल, अरेस्ट कर म्हणून ताका आनी जाता जाल्यार तेंचे पयशे मेळोवन दी म्हणून सांगलें. त्या ती भायले न्हय, गोंयकारांकूच गोंयकार फटयत आसात. म्हाजें सरळ म्हणणें, हांवें सगळ्याक थोरो इन्क्वायरी करपाक लायल्या आनी इवन तो ताका अरेस्टूय कर म्हटलें. मुख्यमंत्र्यान कारवायेचे आदेश दिता थंय आसा. फोंडें पुलिसेन विजयनाथ गावडे आनी ताची घरकान्न विदिशाक धरले. पुलीस तपास चल्ला. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी सिद्धार्थ कांबळी. कोवीड JN.1 वेरियंटांत गोंय टॉपार, 47 JN.1 केशी, सगळ्या आयसोलेशनात रिकवर. कोविडाचो state nodal officer doctor Prashant Suryavanshi प्रुडंटा कडेन उलयलो. 41 केशी आशिल्लें केरळ दुसऱ्या नंबरार, गुजरात तिसरे. 10 राज्यांनी मेळून 193 JN.1 केशी. खेरीज कोवीड-19 केशी वाडटा त्यो वेगळ्यो. गोंयांत कोविडाचो नव्यो वेरियंट JN.1च्यो दुयेंती वाडटात. कोविडाच्या JN.1 दुयेंतींच्या केसीन गोंय पयल्या नंबरार. ल्हान राज्य आशिल्ल्यान गोंयचो आंकडो हुस्को करपा सारको. सो 19 सॅम्पल्स आमी जेन्ना NIV पुणेक धाडले, out of that 19 sample they confirm 14 samples. So that was the first lot 14 आमी जे रिपोर्ट पब्लिश केल्ले 14. सो तेन्ना सुद्दां आमी सांगलेले की ही जी 14 आसा these are all recovered cases, so because they were more than 7 days. So and we analyse that all the samples and they were all fine. Later again we sent a lot and detected as 33 again tested, and those 33 were JN.1. So मागीर तो परत कन्फर्म केलो NIV Pune कडेन आनी NIV पुणेन सांगलें की yes 33 are JN.1. सो ते 33 आनी पयलींचे 14, the tally became as 47. Okay, so we last 2 days back also I had said like Goa has 47 JN.1 strain. So again this also total is all recovered, they are all recovered cases and they are not in our active cases. Okay, and they were all home isolated. कोणच त्याच्या भितरले ॲडमिट नसले, डेथ ना आणि कोणच सिरियस केस नसले. Looks like the it is not virulent, it is a less virulent strain because nobody is admitted, nobody had a severe disease, all were mild fever cough cases. Okay, हांव सदांच म्हणटा की whenever you are going to a crowded place, okay, whenever you are going to crowded place please do wear mask. Okay, whenever you are going to hospitals, whenever you are going to pharmacies or any crowded place, जर तुमकां दिसता की बाबा तुमच्या फुड्यान कोण शिकता किंवा खोकता, तुमी आपलो मास्क घालपाचो. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी वांगडा रुपेश राऊत. खापो डीजे गोवा गिलाक आर्गां ओपूक वागातोर ड्रीम फॉरेस्टांत 25 जानेराक इव्हेंट. इन्व्हिटेशन सोशल मिडियार व्हायरल. 31 डिसेंबराक मुंबय ठाण्या गोवा गिलाक आर्गां ओपूक जाल्ल्या इव्हेंटाची रेव पार्टी जाल्ली. थंयच्या ड्रग्स विरोधी टिमीन रेड मारून 95 जाणांक उखल्ले. हें प्रकरण जाता थंय आसा, आतां गोंयान इव्हेंट. खासा रिपोर्ट. न्यू इयर सेलिब्रेशन म्हटल्यार सगळ्यांक पार्टीचो धुंवर, कांय पार्टेक नाका त्या गजाली. 31 डिसेंबराक Kasar Vadivali Thane Mumbai famous techno DJ Goa गिलाक आर्गां ओपून इव्हेंट जालो. 2 म्हयन्या पयलीं गोवा गिलान संवसार सोडलेलो, त्याच्या यादीन म्हणून हो इव्हेंट आशिल्लो. इव्हेंटाक हाय प्रोफायल तरणाट्यांची गर्दी. ह्या इव्हेंटाचे इन्वायटाचेर खंय ड्रग्सा विशीं कोड लँग्वेज आशिल्ली. सोशल मिडियाचेर हे इन्व्हिटेशन आशिल्लें. ड्रग्स विरोधी पथका कडेन तो कोड क्रॅक जालो. सोमतीच कारवाय. रेड मारली तेन्ना आर्गां ओंपपाचे इव्हेंटाक रेव पार्टीचें स्वरूप आयिल्लें. दिश्टी पडले ड्रग्स विरोधी टिमीन 95 जाणांक उखल्ले. तेजस कोबूल आनी सुजल महाजन हे खंय मुखेली, तांकांय धरल्या. सुमार 10 लाखाचे ड्रग्स जप्त केला. मेळटा ते म्हायती प्रमाण डीजे बाबा म्हणून फामाद आशिल्लो गोवा गिल हो खंय ड्रग्सा खातीर चड फामाद आशिल्लो. ताका 23 ऑक्टोबराक मरण आयिल्लें. ताका आर्गां ओपूंक खंय ही पार्टी. हो व्हिडियो पळयात. I'm not into nostalgia. I've been a musician all my life and I'm always looking for something new and really stimulating. ठाण्याचे प्रकरण जाता थंय आसा. 24 वरां भितर दुसऱ्या इव्हेंटाची आयोजन. तेतूय गोंयांत वागातोरल्या ड्रीम फॉरेस्ट 25 जानेराक गोवा गिलाक आर्गां ओंपपाक इव्हेंट दवरला म्हणून सोशल मिडियाचेर इन्वायट व्हायरल जाता. सध्या तरी इव्हेंटाचो दीस आनी सुवातूय नेमूद केला. तशेंच मोर इन्फो म्हणूनय बरयला. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. जापानाक 24 वरांत भूकंपाचे 155 धपके, 48 बळी. होन्शू जुव्यार 7.5 तांकीचो भूकंप, घरदारांचें मोठें लुकसाण, सुनामीची शिटकावणी. मजगती टोकियो विमानतळार जापान एअरलायन्साच्या विमानाक देंवतना उजो. 379 पॅसेंजरांक बेगोबेग भायर काडिल्ल्यान जीव साल्वार. एअरलायन्स काबार. धपको बशिल्ल्या कोस्ट गार्डाच्या विमानांतल्या 5 स्टाफाक मरण. घेवया एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पणजे मळ्यान स्मार्ट सिटीच्या सिवेजीच्या फोणाऱ्यांत पडून 21 वर्सांचो तरणाटो सोंपपाच्या प्रकरणात मानवाधिकार आयोगाची दखल. स्मार्ट सिटी एमडी आनी पीडब्ल्यूडीच्या चीफ इंजिनियराक नोटीस काडून जाप मागल्या. तेवटेन विरोधक आक्रमक, खात्यांचो एकामेका कडेन ताळमेळ नाशिल्ल्यान बळी. कारवाय जायना जाल्यार खंय आप कोर्टान चल्ले. सोमारा पणजे स्मार्ट सिटीच्या फोंडकुलान आदल्या नगरसेवकाच्या पुताचो जीव घेतल्या उपरांत खवदळ. मानवाधिकार आयुक्ताची स्मार्ट सिटीचो एमडी आनी पीडब्ल्यूडीच्या चीफ इंजिनियराक नोटीस. विरोधकांनी सरकाराक धुलो. आप म्हणटा पुलिसांनी गुन्यांव नोंद करचो, करिना जाल्यार कोर्टात वचपाची शिटकावणी. जर फाल्यां पर्यंत ह्या केसीन एफआयआर रेजिस्टर जालो ना जाल्यार आमी स्वता वचून वर एफआयआर रेजिस्टर करतले आनी जर कोणें पुलिसांचेर सुद्दां प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न केलो की एफआयआर रेजिस्टर करूं नाका, आमी कोर्टान वतले to give directions to police to file this FIR and take this case to the logical conclusion. Activist Shailendra Welingkar म्हणटा खात्या मदीं ताळमेळ नाशिल्ल्यान मेस. स्मार्ट सिटीच्या नांवाच्या अंडर ही सगळी पणजे ज्यांच्यांनी खणल्या तातूंत तांकां सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पणजेच्या आमदाराक धरून मेयराक सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ना. इंटर डिपार्टमेंटल कॉर्डिनेशन जें आसूंक जाय आशिल्लें, P W D department, sewerage department, तांचें कॉर्डिनेशन ना. मागीर टायम बावंड डिलिव्हरी आसूंक जाय आशिल्ली, तें कॉर्डिनेशन ना. आनी ओवरऑल हें सगळें काम जें आसा it is corruption laden work. म्हणजे करप्शन, भ्रश्टाचार हे सगळ्या कामान भरपूर जाला आनी हाजे सगळे भोग जे आसा हे नॉर्मल पणजेकारांक भोगचे पडटा, हाजें अत्यंत वायट दिसता. महेश म्हांबरे म्हणटा एक्सिडंट जाला तो सारको स्कुला मुखार, परते अशें जावचें न्ही ताका लागून आतां पालकांनी जागे जावपाक जाय. तेन्ना तुमी प्लीज काळजी घेयात आपल्या भुरग्यांची. 3 तारखेच्यान जेन्ना स्कूल सुरू जातलें you have to take care of this. एक जर पळय, this is a dangerous thing. हांगा कितें घडलां तें पळयात. हाजेर कोणूय आपटून आनी आनी कोणाकूय कितें जावंक शकता, गाडयेक लागूंक शकता, कोणाकूय कितें बसूंक शकता. So this type of safety or कितें म्हणून कळना, हे अशा पद्दतीचें काम चालू आसा. नगरसेवक उदय मडकयकार म्हणटा स्मार्ट सिटी कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान आनी कन्सल्टंटा कडच्यान 1-1 कोटी घेवन सोंपला ताच्या फामिलीक दियात. जो कन्सल्टंट येदी व्हडली 8 कोटी फी घेवन जो ऑफिसान बसला, कांयच ताका लोकांचें पडूंक ना. तेंचे दोगांयचेर एक्शन जावची. दोगांकूय आज इमिजिएटली तुवें क्रिमिनल प्रोसिजर हें करून तांकां अरेस्ट करून भितर उडोवचें आनी तेंचे कडल्यान दोगांय कडल्यान 1-1 कोटी घेवन एक ह्युमनिटी ऑन ग्रावंड ह्या फॅमिलीक तांकां दिवचें. Bureau report, Prudent. सरकारान थारायिल्लो कमीत कमी दिसवडो कामगारांक दिवचो म्हूण मुख्यमंत्र्याचो कंपन्यांक उलो. सरकारान अधिसुचोवणी काडल्या तेन्ना सावन हो दिसवडो लागू दिना जाल्यार दिवचो पडटलो म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. मजगती 29 जानेराक पणजे इन्व्हेस्ट गोवा 2024 परिशद जाता. गोवा इन्व्हेस्टर डेस्टिनेशन म्हूण प्रमोट करपाचे यत्न. गोंयांतल्या उद्देगीक कंपन्यांनी किमान वेतनांत बदल जाता म्हणून बोवाळ. मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा थारायिल्लें वेतन दिवचें पडटलें. मिनिमम वेजीस आसा ते अजून इम्प्लिमेंट. मिनिमम वेजीस जे आमी नोटिफिकेशन काडला त्या दिसाच्यान प्रत्येक इंडस्ट्रीन मिनिमम वेजीस तांकां पे करपाक जाय. कोणी करूंक ना आसत जाल्यार तांकां पे करपाक लायतले. 29 जानेराक पणजे इन्व्हेस्ट गोवा 2024 परिशद दवरल्या. We are declaring the Invest Goa Summit 2024 starting from the 29th of January in Convention Center Panaji. Goa government and CII, Invest India, परत CII, Goa IDC हे सगळे मिळून इन्व्हेस्ट गोवा 2024 समीट आमी ऑर्गनायज करता. Goa industries growth and investment promotion policy 2022, Goa electric mobility promotion policy 2021, Goa logistic and warehouse policy 2023 and Goa startup policy 2021. हे सगळे मॅक्झिमम प्रमोट आनी हे करपा खातीर गोंयांत चडांत चड इन्व्हेस्टमेंट येवची म्हणून आमी Invest Goa 2024 which is we are organising on the 29th of January. Goa राज्य उद्देगीक संघटनेचो अध्यक्ष म्हणटा नोटिफिकेशन लागू जायत सावन सगळ्यांक किमान वेतन मेळटा. Minimum wages notification actually August 11 तारखेर आयला आनी तेन्नाच्यान म्हज्या हिसपान चडशे every industry is paying as per minimum wages notification. Since it is a statutory requirement, I don't think that any industry is denying the minimum wages to their employees. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. संजीवनी कारखानो सुरू करपाक गोंयच्या ऊसकारां फाटल्यान गरज पडल्यार पुराय देशाची शेतकरी संघटना उबी करता. महाराष्ट्र शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष रघुनाथ दादा पाटील प्रुडंटा कडेन उलयलो. संजीवनीचेर गोंय सरकारान स्पश्ट सांगचें म्हूण गोंयच्या ऊसकारांचें संजीवनी भायर बेमुदत आंदोलन. काँग्रेसीचोय तेंको. काँग्रेस सरकारा कडेन श्वेतपत्रिका मागता. संजीवनी साखर कारखानो सुरू करात म्हूण उसकारांचे संजीवनी साखर कारखान्या भायर बेमुदत संप. महाराष्ट्र शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष रघुनाथ दादा पाटीलूय आंदोलनात वांटेकार. गरज पडल्यार पुराय देशांतली शेतकरी संघटना संजीवनी फाटल्यान खंय उबी रावतली. आता आमची भूमिका एवढीच आहे की देशाला इथेनॉलची गरज आहे, साखरेची गरज आहे आणि गोव्यामध्ये ऊस उत्पादकही भरपूर आहेत. त्यामुळं हा कारखाना चालू झाला पाहिजे या मताचे आम्ही आहोत. गावोगाव फिरून आम्ही गोव्यातील जनतेला हा कारखाना कसा आवश्यक आहे हे पटवून देऊ आणि केवळ गोव्यातल्या नाही तर सबंध देशभरच्या शेतकरी संघटना, मी सिफाचा राष्ट्रीय अध्यक्ष आहे, त्याचबरोबर महाराष्ट्रातील शेतकरी संघटनेचा अध्यक्ष आहे. आम्ही गरज पडल्यास महाराष्ट्रातील नाही तर देशातील सगळे शेतकरी त्या गोमंतक ऊस उत्पादक लोकांच्या शेतकऱ्यांच्या मागे उभे करू, पण हा कारखाना सुरू केल्याशिवाय सोडणार नाही ही आमची भूमिका आहे. संजीवनीचेर काँग्रेस सरकारा कडच्यान श्वेतपत्रिका मागता. येता ते विधानसभा अधिवेशनात खंय संजीवनीचो इश्यू काडटले. सो म्हाका दिसता सरकारान ताबडतोब हो sugar factory plant, ethanol plant काय कितें हाचेर व्हायट पेपर दिवचो. आतां 2 फेब्रुवारीक तांणी परत आनी एक अधिवेशन काडलां, 2 ते 9. सो त्या अधिवेशनान आमचो विरोधी पक्ष फुडारी तुमचो मुद्दो हो थंय मांडटलो हाचें हांव तुमकां आश्वासन दिता आनी आमी ह्या फावट सरकारा कडेन ठामपणे कितें तें उत्तर घेवया. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. फाटल्या वर्सा रस्तो अपघातांत 532 जाणांक मरण. पुराय वर्सांत 2832 एक्सिडेंटाची नोंद. 2022 वर्साचे तुळेंत एक्सिडेंटाचो आंकडो उणो आसा, मात एक्सिडेंटांत सोंपिल्ल्यांचो आंकडो त्या तुळेंत तितलो देंवूंक ना. 2022 3000 मायज एक्सिडेंट जाल्ले, सोंपिल्ले 524. खासा रिपोर्ट. येरादारीक त्रास जावचो न्ही म्हणून सरकारान रस्ते सुदारपाक सुरवात केल्या, मात एक्सिडंट वाडले. पोरूं 2023 जाल्ल्या एक्सिडंटाचो डाटा पळयात. मेळ्ळो तो डेटा असो: 256 जाण एक्सिडंटान आक्ताक सोंपले, हॉस्पिटलान 276 जाण सोंपले, 515 जाणांक बारीक दुखापत, 1835 जाणांक दुखापत ना, मेजर एक्सिडंट 226, गंभीर दुखापत 335 जाणांक, बारीक दुखापत 816 जाणांक. मजगती 2023 वट्ट एक्सिडंट 2832. 2022 तुळेंत 2023 एक्सिडंटांचो आंकडो बरोच देंविल्लो दिसता, मात सोंप्यांचो आंकडो तितलोसो देंविल्लो ना. ही हुस्को करपा सारकी गजाल. 2022 एक्सिडंटाचे 524 बळी गेले, 2023 532, 2 वर्सांत 1056 बळी. मजगती नव्या वर्साच्या सुरवातेक एक्सिडंटान 4 बळी. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. म्हारगाय तेंगशेर. आले लसूण गरिबांचेच न्ही जाल्यार मध्यमवर्गीयांच्याय बजेटा भायर. आले सध्या 200 रुपया कील, लसूण आकार आनी क्वॉलिटी प्रमाण 320 रुपया ते 480 रुपया मेरेन कील. बारीक लसूण 320, मातशी मोठी 400 रुपया कील. मोठ्या आकाराची चिनी लसूण 480 रुपया कील. कांद्या उपरांत आले लसूण पेटली. खासा रिपोर्ट. आले किलो 200. गरज आसा म्हणटकच थोडे तरी व्हरचे पडटा. हे बारीक 320, मातशी मोठी 400, हे चायनीज 480. आले आनी लसूणचे बाबाय म्हारग जाला, सो तुमचे आमकां मिडल क्लास आसा तासल्यांक परवडना. म्हारगाय तेंगशेर. आले लसूण गरिबांचेच न्ही जाल्यार मध्यमवर्गीयांचे बजेटा भायर वचपाक लागला. बारीक लसूण 320 रुपया किलो, मातशे मोठे 400 रुपया किलो आनी चायनीज 480 रुपया किलो. आले 200 रुपया कील. शॉर्टेज आशिल्ल्यान रेट वाडटा. पणजे मार्केटांतली रेट पळयात. हे बारीक 320, मातशी मोठी 400, हे चायनीज 480. पयलीं कशी आसली? पयलीं 120, 120 आनी 240. तो मातशें रेट पडलो. हय बरी आहा. हे मातशी मोठी आहा, मातशी बारीक. एका टेस्ट ना, हे हायब्रीड लसूण ते टेस्ट कमी येता, शिल्पाक बरें ते. व्हडली आहा ती कशी? ती 400. 400 रुपया किलो लसूण. हय. पयलीं कशी आसली? 200. पयलीं ती 160. 160. आतां 400 रुपया जाले. आनी आले कशें आसा सद्या? आले किलो 200 आता. 120. गरज पडटा म्हूण घेवचेंच पडटा. सरकारान रेटीचेर लक्ष दिवचें. परवडना, पण गरज आसा म्हणटकच थोडे तरी व्हरचे पडटा न्ही, घेवचे पडटा. कितें करतलो? सो तुमी कितें सांगूंक सोदता की अशें तरेन म्हारगाय जाल्या जाल्यार तुमकां? म्हारगाय सांगूंक कितें सोदता, कमी करपाचें कशें कितें तेंचेर कितें तरी नियंत्रण दवरूंक जाय. हांगासर पणजे बाजारान कसलेंच हेजेर नियंत्रण ना, जो तो आपल्याक तोंडाक येता तर रेट सांगतात. आमचें आलें आनी लसूणचें हिसपा भायर म्हारग जाला, सो तितलें आमकां मिडल क्लास अशें आसल्यार परवडना. सो तेन्ना मातशें कमी जावचें अशें आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन, खूब वाडयलां. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. Keep watching Prudent.